शुभ वार्ता Matev Avaswar 5 Vol 46 Town 48 जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, अशें सांगले तुमी आयकलां, म्हज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा. अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सूर्यो जशे बऱ्यांचेर तशे कोट्याचेरय उदेसो करता आनी जशे भाग्यवंतांचेर तशे पातक्यांचेरय पावस वत्ता. तुमचो करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात. तितले सुंकागारी करतात न्ही. तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरांक प्रास कितें वर्ते तुमी केल्ले परी जालें. भावार्थी लेगून तितले करतात न्ही. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशे तुमी जायजय सर बरीं. नियाळ तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर म्हणलो कायदो पोरण्या सोल्ल्यान बरोवन घाला. पूण तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर म्हणलो कायदो वाचूंक मेळना. तरी दुस्मानाचो द्वेश करचो समाजेन मानून घेतिल्ले नियम. जेजू हाचे विशयांत विरोध आपणाची नवी शिकवण दिता. पेल्याचो मोग दुस्मानाचो द्वेश हो स्वाभावीक मनशागूण. पूण जेजूची शिकवण पेल्याचो मोग केल्ल्या बरी दुस्मानाचोय मोग कर आनी ताचे पासत माग. निजाकी भावार्थीक आनी पाळूंक आसलेल्यांक तशें दिसता. अशें केल्ल्यान मात्र समाजेंत आनी वैयक्तीक जिवितांत शांत समाधान उपजूंक साध्य म्हणलें जेजू दृढ करता.